आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी काल पणजेन कला अकादमीन जाल्ल्या कार्यावळीन पारुल विद्यापीठ ह्या राज्यांतल्या पयल्या खाजगी विद्यापीठाचें उक्तावण केलें। राज्यान आनीक 2 खाजगी विद्यापीठां खातीर मान्यताय दिल्या अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली। राज्यान कॅम्पस स्थापन करपी आंतरराष्ट्रीय विद्यापीठांक सरकार उक्ते आसा अशें तांणी मुखार सांगलें। सध्या ह्या विद्यापीठांत 13 विशयांचें शिक्षण घेवपी 509 विद्यार्थी आसात। तातूंतले 75% गोंयकार आसात आनी 70% कर्मचारी थळावे आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। गोंयांत आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे फिजिओथेरपिस्ट, फार्मासिस्ट, IT, कॉम्प्युटर असे खूप भुरगे जे हांगासल्यान ग्लोबली वतले, जे एंटरप्रिनर्स जातले आणि गोंयांत खूप मोठ्या प्रमाणात एक स्टार्टअप आणि इनोव्हेशन हाजो हब हेल्थ सेक्टरांतली शॉर्टेज आशिल्ली ती फुलफिल जातली आणि गोंयांतले भुरगे इंडियांत आणि ग्लोबली ह्या सेक्टरात वेगवेगळे कडेन वतले तांकां ही संद तांच्यांनी मेळोवन दिली। म्हाका दिसता हांव परत एकदा गोंय सरकारच्या वतीन पारुल युनिव्हर्सिटी मॅनेजमेंट हांचे खूप खूप अभिनंदन करता। उरलेले सेटअप ज्यो युनिव्हर्सिटीज जावपाच्यो आसा तांकांय बी लोकांनी सहकार्य करचे आणि सातत्यात हे जर करीत जाल्यार जेचो इन लॉंग रन इम्पॅक्ट हांव मुद्दामून कित्याक सांगता फुडल्या 50 वर्सांनी आमकां हेजो इम्पॅक्ट कितें पळय न्ही हो गोंयांत दिसून येतलो। डिजिटल शिक्षणाची मुळावी बांदावळ घटमूट करपा खातीर तशेंच विद्यार्थी आनी शिक्षकांक आधुनीक तंत्रज्ञानान सक्षम करपाच्या दृश्टीन उर्जा, नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी काल म्हापशेच्या GS आमोणकार विद्या मंदिरान आयोजीत कार्यावळीन खासदार स्थानीक क्षेत्र विकास येवजणे अंतर्गत खरेदी केल्ल्या प्रिंटर, प्रोजेक्टर आनी संगणका सारख्या माहिती संप्रेषण तंत्रज्ञान ICT साधनांचें वितरण केलें। कार्यावळींत उलयतना श्रीपाद नाईक हांणी समग्र राष्ट्र उबारणीच्या दृश्टीन शिक्षणांतल्या गुंतवणुकीचें म्हत्व अधोरेखीत केलें। तरुणांच्या मनांत संस्कार आनी संस्कृती रुजवून समाज घडोवपाक शिक्षकांची भूमिका म्हत्वपूर्ण ठरता हाचेर तांणी भर दिलो। GS आमोणकार विद्या मंदिराचे अध्यक्ष अद्वोगात संजय उसगांवकार, विश्वस्त सुहर्ष उसगांवकार आनी डॉ गुरुदास नाटेकार, मुख्याध्यापिका पुजा दळवी ह्या कार्यावळींत उपस्थित आशिल्लीं। सरकारान फार्मास्युटिकल क्षेत्रांत उत्पादन, पॅकेजिंग, वितरण आनी फार्मास्युटिकल उत्पादनाची येरादारी करपी सगळ्या आस्थापनांचो गोंय अत्यावश्यक सेवा देखरेख कायदो 1988 खाला आस्पाव केला। फार्मास्युटिकल क्षेत्रांत उत्पादन, पॅकेजिंग, वितरण आनी फार्मास्युटिकल उत्पादनाची येरादारी करपी आस्थापनांनी संप केल्यार सामाजीक जिणे खातीर आवश्यक आशिल्ल्या उत्पादनांच्या वितरण आनी सेवांचेर परिणाम जावन लोकांक त्रास जातले अशें सरकाराचें मत आसा। गिरायक वेव्हार, अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्रालयान नव्या माल आनी सेवा कर दरांच्या फाटभुंयेर सुदारीत परामर्श जारी केल्यात। GSTचे नवे दर सोमारा सावन लागू जातात। परामर्शा प्रमाण उत्पादक, पॅकर्स आनी आयात करपी 22 सप्टेंबर पयलीं तयार केल्ल्या विकूंक नाशिल्ल्या पॅकेजींचेर सुदारीत दरांचे स्टिकर लावंक शकतात, पूण पॅकेजींचेर पूर्व छापून आयिल्ल्या MRP स्पश्टपणान दिसपाक जाय। सुदारीत GST दरांची म्हायती विक्रेत्यांक, किरकोळ विक्रेत्यांक आनी गिरायकांक कळोवपा खातीर योग्य उपाय येवजण्यो करपाक सरकारान उत्पादक, पॅकर्स, आयातदारांक निर्देश दिल्यात। इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट आनी सोशल मिडिया सयत सगळ्यो संभाव्य संवाद मार्ग हे खातीर वापरूं येतात। राज्यान काल तुरळक स्वरुपाच्या पावसाची नोंद जाली। हवामान खात्यान आज राज्यान मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या आनी येलो अलर्ट जारी केला। जाल्यार 20 ते 24 सप्टेंबर ह्या काळान किरकोळ स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय आसा। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 29 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। फुडले 5 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 30 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा। फाटल्या 24 वरांत गोंयांत सरासरी 1.9 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली। क्लब टेनिस कास्पर दायजच्या अखिल गोवा प्रमुख मानांकन टेबल टेनिस सर्तीन 11 वर्सां पिराये सकयल्ल्या चल्यांच्या एकोडी गटान ईशान कुलासो आनी अशांक दळवी हांणी निमाणे फेरयेन प्रवेश केलो। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 7:20।